साईट जे सगळे एंगलान फिट आसा का हो अधांतरीचो प्रश्न आसा। त्या कण्याचेरूच जर घालो घालपाचो जो प्रयत्न जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता ही अत्यंत चुकीची गोष्ट आसा। लोकांक बऱ्या कामाक विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा आणि आमकां फूस लावपाचे सारकें हांगा कांयच कारण ना। कोड्रा हांगा IIT कॅम्पस फायनली गोंयान येतलो काय ना। IIT जर हांगा येत एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो। जे पेन पेन्सिल घेवन बसतात आणि प्लॅन काडटलो दे कॅनॉट बी एक्सपर्ट। नमस्कार, आमी आसात कोडार गांवान, एक असो गांव ज्या गांवान IIT प्रपोजल जाल्ले आसा। आता नवी खबर आयिल्ली आसा की हांगा IIT प्रपोजल जाल्लो आसा आनी ताका ह्या गांवच्या लोकांनी खर विरोध केल्ले आसा। ते म्हणटात की ह्या गांवान ते टोटली एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा, टोटली बायोडायवर्सिटी त्यांची डॅमेज जावपाक शकता, तशेंच रेजिडेन्शियल एरिया देखून डॅमेज जावपाची हांगा शक्यता आसा। सो तेंच्यांनी त्याच्या खातीर हे IIT प्रपोजल जो आसा ताका खर विरोध केल्लो आसा। तशेंच आयज आमी आमदार गोविंद गावडे त्यांच्यानी या गावच्या लोकांनी तांकां उलो मारलेलो। ST कम्युनिटीक परत परत टार्गेट करता हो एक त्यांचो वेगळो विषय आसलो की एवरी टायम फाटले 4 लोकेशन आसा त्या जाग्यारूय ST कम्युनिटीक IIT प्रोजेक्टा खातीर तांच्यांनी टार्गेट केल्ले हो एक आरोप आशिल्लो। ताच्या उपरांत आमदार गोविंद गावडेक तांच्यांनी उलो मारल्या उपरांत तांच्यांनी हांगा तांकां भेट दिली। हांव शेतकऱ्यां आशिल्लो आसा आणि मुखारू आसतलो होच म्हजो आजचे तुमकां सगळ्यांक स्टेटमेंट आसा। इन्स्टेड ऑफ 12 लाख चौरस स्क्वेअर मिटर वयचे पयलू 7 किंवा 6 लाख स्क्वेअर मिटरान जर आमी जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता FAR तेजो जर वाडिलो जाल्यार म्हाका दिसता जमीन जी आसा ती कमीत कमी युटिलायज करपाक शकता। बट 19 लाख स्क्वेअर मिटरां भितर तांची बागायती कितले लाख स्क्वेअर मिटरां भितर आसा ते म्हाका आमी एक्चुअली जेन्ना सर्वे प्लॅन आमी घेतले आनी तेजी बाउंड्रीज आमी डिमार्केट करून पळयतले किंवा जे कन्सल्टंट किंवा एक्सपर्ट ह्या जमनीचो ती सुटेबल आसा अशे तरेन जाणी कोणी जो निष्कर्श दिला आसा तो त्यांचो जो पर्यंत प्लॅन येना तो पर्यंत ह्या सगळ्या गोष्टीचेर उलोवप हे आजच्या ह्या घडीक बरोबर ना। साईट जे सगळे एंगलान फिट आसा का हो अधांतरीचो प्रश्न आसा आणि ह्या प्रश्नाचे उत्तर तज्ञांनी दिवप आसता। पूण तज्ञ कोण? एक्सपर्ट जेणीन हांगसर गांवान भितर वर्सांची वर्सां काडिल्लो आसता। हांवूय तुमकां आज सांगपाक सोदता जे वेळाचेर हांव कॉर्पोरेशन मिनिस्टर आशिल्लो हें प्रपोजल म्हजेच कडेन आयिल्लें आशिल्लें, पूण म्हाका तें एक्झॅक्टली खंय तें कितें तें म्हाका खबर नाशिल्लें। पूण म्हाका कळ्ळें की बेतोड्या निरंकाल कोडार ही जमीन जी आसा ती शेतां भाटांनी कुळागरांनी वसयल्ली, मोळ्यांनी फुल्लेली आणि जायांनी फुल्लेली ही सगळी सुपीक जमीन आसा। फर्टायल लँड आमी ह्या कॉन्क्रिटाची जंगल उबारपा खातीर जर आमी जर वापरली जाल्यार म्हाका दिसता शेतकाराच्या मुळाक आमी उखडून उडोवपाचो प्रयत्न आसा।